सोमार 19 फेब्रेर मुखेल व्हड पवित्र जायात कारण हांव सर्वेस्पर तुमचो देव पवित्र। नियाळाक आदार आमचो देव पवित्र आनी पवित्रपणान जियोवप देवाचें आमकां एक मुळावें आपोवणें। पवित्रपणान जियोवप म्हणल्यार देवाची खुशी करून जिवंक, ताच्या संबोधान वाडूंक, फकत थोड्यांकूच आपोवंक नात बगर तें आमच्या सगळ्यांचें कार्य। आमचो बावार्थ जेन्ना आमी खोलायेन देवाचेर थिरायतांव आनी ताचे नेम कायदे पाळटांव तेन्ना देव आमचें जिवीत नितळायेन भरता। देव आमकां ह्या संवसारांतल्या वायटांतली राखता, एके तरेन आमकां वायट कोरण्यांतल्यान कुशीन दवरता। खरें म्हणल्यार आमी पवित्र जावंक देवा लागीं सगळ्या बळान मागूंक जाय। कलकटाची बाग तेरेजा म्हणटाली, पवित्रपण म्हणल्यार व्हड वस्तू करप न्हय बगर जें जेजू आमकां दिता तें खुशाल मनान मानून घेवप आनी देवाची खुशी मानून घेवन ती पाळप। जेन्ना आमी देवाची खुशे प्रमाणे पवित्रपणान जियेतांव तेन्ना बऱ्या आनी वायटा मदें अंतर करूंक देव आमकां आपली कृपा दिता। पवित्रपण आमकां दुसऱ्या सवे मोगान आनी दोयाळायेन जिवंक आपयता। हें दोयाळ करणे वरवीं आमी जेजूचो मोग दुसऱ्यांक परगोट्टांव, दुसऱ्यांक आमी जेजू जातांव। आमचें हें ल्हान दोयाळ करणे आनी पवित्रपणा वरवीं निमाण्या दिसा आमची जोडटी जातली। म्हजो तारव ल्हान वस्तू थिरायेन आनी मोगान करून पवित्रपण आपणावंक वावुरतली।